नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. संसद भवन आवारांत भाजपा आणि विरोधी सदस्यांच्या विरोध प्रदर्शनात भाजपाचे खासदार प्रताप सारंगी आणि मुकेश राजपूत जखमी झाले. सारंगी हांच्या म्हणण्याप्रमाण लोकसभेत विरोधी नेते राहुल गांधी हांणी एका खासदाराक धपको दिलो. हाका लागून ते तोल वचून पडले आणि जखमी झाले. प्रधानमंत्र्यांनी जखमी जाल्ल्या खासदारांची विचारपूस केली. तशेंच संसदीय कार्यमंत्री किरण रिजिजू हांणी ही घडणूक निंदनीय आसा अशें म्हळां. राहुल गांधी को सवाल करना चाहता हूं कि अगर सब लोग अपना ताकत दिखा करके मारपीट करने लग जाएंगे तो पार्लियामेंट कैसे चलेगा? वो नेता प्रतिपक्ष है, क्या कोई ऐसा धक्का बॉक्सिंग मार करके एमपीज के साथ व्यवहार करेंगे? लोकतंत्र में बात रखने का अधिकार है, लेकिन आपका पहलवानी दिखाने का क्या मतलब है? इसलिए हमारा दोनों एमपीज बहुत गंभीर रूप से घायल हो गए हैं. हम लोग देखेंगे आगे क्या कार्रवाई उठाना है. राहुल गांधी को लोकतंत्र में विश्वास रख करके ये सारा चीजें समझ में आना चाहिए. मैं ऐसा हरकत करने का जो राहुल गांधी ने आज जरूरत किया है इसको धिक्कार करता हूं. मजगती राहुल गांधी हांणी प्रत्यारोप करीत सांगले की ते संसदेन भितर सरताले तेन्ना तांकां धक्को दीत धमकायले आणि संसदेन वचपा पासून आडायले. संसदेन वचप हो तांचो अधिकार आसा अशें तांणी म्हळें. ठीक है, कोई मतलब धक्का मुक्की से हमें कुछ होता नहीं है, मगर ये एंट्रेंस है पार्लियामेंट हाउस की और हमारा अधिकार है अंदर जाने का. और बीजेपी के जो मेंबर्स हैं वो हमें अंदर जाने से रोक रहे थे. कॉन्स्टिट्यूशन पर आक्रमण कर रहे हैं और जो अंबेडकर जी की मेमोरी है उसका अपमान कर रहे हैं. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या विधानावयल्यान संसदेन आयज बरोच बोवाळ जालो. विरोधी पक्षाच्या बोवाळाक लागून लोकसभा फाल्यां मेरेन स्थगीत केली. मजगती राज्यसभेतूय राहुल गांधी हांणी केल्ल्या कृत्याक लागून बरोच बोवाळ जालो. ताका लागून राज्यसभा स्थगीत करची पडली. आयज गोंय मुक्ती दिसा निमतान ताळगांवां गोंय विद्यापीठ मैदानाचेर जाल्ल्या शासकीय कार्यावळीन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी राष्ट्रध्वज हुबयलो. उपरांत गोंय पुलिसांनी दिल्ली मानवंदना मुखेलमंत्र्यांनी स्वीकारली. ह्या कार्यावळीन शासकीय अधिकारी व्हडा संख्येन हजर आशिल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपान गोंयकारांक परबी भेटयली. गोंय मुक्ती दीस फक्त एक प्रसंग न्हय, तो आमच्या सामुदायिक अस्मितायेचो मूर्त रूप, आमच्या लढाऊ बाळ्याची गवाय जावन आसा. कारणाक लागून आमच्या स्वातंत्र्य शक्य जालें आनी ताका अतुलनीय त्यागाची याद करून दिवपी हो भांगराळो दीस जावन आसा. भारत देशाक स्वतंत्र मेळ्ळ्या उपरांत 14 वर्सां कळाव लागून लेगीत स्वतंत्र डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, स्वतंत्र जगन्नाथराव जोशी, स्वर्गीस्त मोहन रानडे, स्वर्गीस्त बाळाराय मापारी, स्वर्गीस्त कर्नल सिंग बेनीपाल, हिरवे गुरुजी आणि शेषनाथ वाडेकर हांच्या सारकिल्या असंख्य स्वतंत्र सेनानी हांच्यानी ही ज्योत पेटयत दवरली. म्हणून आमचे माणकुले गोंय हे देशाच्या मुख्य प्रवाहात सामील झाले. 19 डिसेंबर 1961 या दिसा पोर्तुगीजांच्या वसाहतवादी दहशतींतल्यान स्वतंत्र सेनानी 450 वर्सां भितर गोंयकारांनी सोशिल्ले कष्ट, त्याग आणि केल्ल्या अविरत संघर्षांतल्यान जोडिल्ल्या जैताचो हो परमोच्च खीण. इतले मजगती गोंय मुक्ती दिसा निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी समेस्त गोंयकारांक परबी भेटयल्या. तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सामाजीक स्थळावेल्यान गोंयकारांक गोंय मुक्ती दिसाची परबी दिली. नवी दिल्लीतल्या गोवा सदन वाठारांत 63व्या गोंय मुक्ती दिसा निमतान एका खासा कार्यावळीन केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी राष्ट्रीय बावटो उबयलो. ह्या वेळार खासदार सदानंद शेट तानावडे, गोवा सदनाचे निवासी आयुक्त संजीव आहुजा हजर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीन गोवा सदनातले अधिकारी, दिल्लीन रावपी गोंयकार आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. इतले मजगती गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या तालुको कार्यालयांनी गोंय मुक्ती दिसा निमतान खासा कार्यावळीचे आयोजन जालें. दिवचलच्या शासकीय इमारतीन आयोजित कार्यावळीन दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी वांटो घेतलो. राष्ट्रीय ध्वज उबयल्या उपरांत तांणी शासकीय मानवंदना स्वीकारली.
दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये हांणी थळाव्या वाठाराच्या उदरगतीन दर एक नागरिकाच्या सहकार्याची गरज आसा अशें सांगले. पॉझिटिव्ह क्रिटिक्स करपाचे आणि उलयतना जर उलोवपाचे जाल्यार डेव्हलपमेंट लेवलाचेर उलोवपाचे. सो त्यामुळे हो बायपास सुरू जाल्ले थोडे इश्यूज जे असले ते आम्ही सॉर्ट आउट करपाक घेता. ती रिटेनिंग हॉल पडलेली आसा तशेंच आम्ही हे नुसते फक्त डेव्हलपमेंट करून पळयना जाल्यार आमचे खूबशे लोक आमचे सगळे गव्हर्नमेंटांना प्रायव्हेट कंपनीनी आसात आणि हांकां इश्यू सदांच ESIचे सर्टिफिकेट घेवपाक आसलो. हल्लीच हांव आनी पेमेंट शेट आमी दोगांयनी मेळून लास्ट 1 वर्स आमी 1.5 वर्सां फॉलोअप केला आणि ESI ऑफिस आमचे ESI डिस्पेन्सरीन बिचोले सुरू केला आणि ESI ऑफिस फक्त बिचोली तालुक्या खातीर ना तर बिचोली आणि 70 तालुक्या खातीर आसा. सो हांगाचे जे कंपनीनी लोक असले तांकां सिकनेस सर्टिफिकेट तांकां सगळे एनकॅशमेंट करपाक ही सगळी किंवा बिलां एनकॅश करपाक सगळी आता बिचोलीच्या बिचोले जातात. तांकां म्हापशा किंवा पणजे वचूंक ना आणि हे ऑफिस आमच्या गोव्यात 6 ESI ऑफिस आसा. म्हापशा जाल्ल्या कार्यावळीन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी राष्ट्रध्वज हुबोवन मानवंदना स्वीकारली. ह्या वेळार कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो हजर आशिल्ले. बाकी बाबाच्या कवितेन हांव म्हज्या विचारान हांव वाट मोकळी करून दिता. तांणी म्हणा गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें महान. गोंयचें नांव व्हड करून ल्हान जालें महान. बडकणीची देवळां जाली लांबण दिवे प्राण. पोर्तुगेजाच्या सत्तेंतल्यान गोंय मुक्त जावचें म्हूण जे झुजले आनी प्राणाचें बलिदान दिले त्या स्वातंत्र्य सैनिकांक म्हजी आर्गां. जे स्वातंत्र्य सैनीक ह्या संवसारान आसात तांकांय म्हजें नमन. आयचो दीस गोंयच्या तमाम जनतेक अभिमान गर्व आनी धाडसाची याद करून दिता. 19 डिसेंबर 1961 दिसा पोर्तुगेजांच्या बंधनांतल्यान मुक्त जाल्लें गोंय फक्त भूगोलीक नजरेन न्ही तर सामाजिक सांस्कृतिक आणि राजकीय परिवर्तनाचे प्रतीक झाले. या दिवसाचे महत्व समजून आम्ही कर्तव्य आणि जबाबदारी स्वीकारपाची गरज असा तेन्नाच गोंय आणि भारताचे सर्वांगीण विकास घडटलो. नुस्तेमार मंत्री निळकंठ हळणकर हांणी पेडणे तालुको कार्यालयान जाल्ल्या कार्यावळीन वांटो घेतलो. ह्या वेळार पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पोर्तुगीज रेजिमेंटसून जेन्ना मुक्त जाले आनी मुक्त जाल्या उपरांत भारत देशाचे एक युनियन टेरिटरी म्हणून जन्म जालो. हे 63 वर्सान आयज आमी जी पळयता हे त्या टायमाचे जे पोर्तुगीज कालावधीन जेन्ना गोंय 450 वर्सां आसलेले आमी इमेजिन करपाक जाय. गोंय मुक्ती दिसाच्या पूर्व सांजेर पत्रादेवी हांगा आयोजित कार्यावळीन सम्राट क्लब पेडणे टाउन आणि तोरसे माऊली मंदिर पंचायतन वहिवाट देवस्थान कमिटीच्या वांगड्यांनी हुतात्म्यांक आर्गां ओंपली. ह्या वेळार गोंय मुक्ती खातीर बलिदान दिल्ल्या सर्गेस्त स्वातंत्र्य सैनीक गोविंद गणेश जोशी आणि सर्गेस्त तानाजी महादेव च्यारी हांचो मरणोत्तर कार्य भोवमान जालो. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण कर्नल के.बी. फुर्तादो हांणी उलोवप केलें. देशाच्या संरक्षणा खातीर तरणाट्यांनी व्हडा प्रमाणात सैन्य दळांत भरती जावन देश रक्षणाचे कार्य करचे तशेंच भ्रष्टाचार होमटून उडोवपाक तरणाट्यांनी फुडाकार घेवचो अशें आवाहन केलें. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी गोंय मुक्तींतल्या 12 शहिदांच्या घरच्यांक काल दरेकी 10 लाखाच्या आर्थीक मदतीचे वांटप केले. तशेंच मानपत्र दिवन तांचो भोवमान केलो. देश स्वातंत्र्य जालो तेन्नाच जर केंद्र सरकारान पावलां उखलून ऑपरेशन विजय मोहीम हातान घेतिल्ली जाल्यार गोंय मुक्त जावपाक 14 वर्सांचो कळाव जावचो नाशिल्लो आनी 74 जाणांचेर शहीद जावपाची वेळ येवची नाशिल्ली अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. इतल्यान खबरापत्रां हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.